उलयल्ले आसा. आता हे मातशे इंटरॅक्टिव्ह करता हांव. कसिनो हे खंय आसा ते खबर आसा तुमकां? मांडोळीन म्हणटले न्हू, तेका ऑफशोर कसिनो म्हणटा. बाकी खंय आसा? हा खंय खंय सांग, एरिया सांग. खंय? मेरियोट आनी कसिनो म्हणून आता बरें आसा, तुका खबर आसा म्हणून. कसिनो नवें नांव कितें आसा? IRC. आयकला? तुम्ही 2 वर्सां पयलीं सनबर्न खंय जाल्ले? पेडण्या. तेका IRC म्हणटा, इंटिग्रेटेड रिसॉर्ट कॉम्प्लेक्स. कसिनो ना म्हणटलो तो, कारण थंय कसिनो आसा. एरिया कितली? 3,82,000. कोण बांधता? ते म्हणटा आमी कसिनो बांदता, आमी IRC बांदता. तर सगळे कसिनो आसा, मशिनाचे कसिनो सगळे आसा. वयल्यान कितें जालें? एका कोर्टान वयला म्हणून ती आतां सांगता, आतां गव्हर्नमेंट आमकां क्लॅरिफाय करा, आमकां गोंयांत कसिनो घालूंक मेळटा की ना. लँड कसिनो इन्वेस्टमेंट 3,500 crore अंडर IPP. कोण चेअरमॅन? कसिनो पहिलो क्वेश्चन हांव विचारलो, कसिनो परमिशना कोण दिता ती खबर आसा न्हू? होम डिपार्टमेंट. हो जालो एक. आमचे पेडण्या मातशें खूब जाता. सेकंड एक येता बिग डॅडी मोरजे. तेकाय EC पास जाला. सो हे सगळे आता कितें करता, आमच्या मातशी सरकाराची एक हॅबिट जाल्ली आसा. हांगा आतां कसिनो विरोध करता म्हणून न्हू नांवाच चेंज करता. म्हणजे तूं आनी विरोध करून येनाका, कसिनो न्हू तो. जेन्ना ते कसिनो स्टार्ट जातकीर आमकां कळटलें कसिनो. जशें स्वप्नेशान सांगलें न्हू, आमी जेन्ना न्हू आतां पळय आमी डिमांड करता की कसिनो हेंचो प्रॉब्लेम कितें आसा पळय, आमी पयलीं हांकां सांगपाक जाय तुम्ही आसा थंयच रावा, तुम्ही भायर चड वयता काय. हे बोटीच्यान भायर लँडार येता आनी रेव्हेन्यू काय ना. सो फक्त आमचो कितें म्हणणें आसा, हे मातशें हे सरकाराचें लक्ष दिवपाचें. हे कसिनोच्या नांवार दुसरे सुद्धा हाडटा. बोला कसिनो घालनाय. सी नॉलेज मेळटकीर तूं चॅलेंज करूंक शकता. सो तुमी नॉलेज घेतली म्हणून आतां चॅलेंज करता. सो तेज्या खातीर आमी लोकांनी एकठांय येवपाचें. आता सबिना मॅडमन सांगले कशें, पणजी आनी रेस मागूस पळोवपाक गेले दर्याच्या मदीं दोनी सायडीन कितली कन्स्टिट्युएन्सी येता? सालिगांव, पर्वरी, पणजी, तालिगांव. सगळे कडेन कसिनो आसा रावंड टू रावंड. सो हेंकां पयलीं जी आतां आसा आमची सरकार न्हू, हेंकां आमी आमच्या घराच्यान केन्ना भायर उडयतले. घराच्यान म्हणजे मनाच्यान. कित्याक आमच्या मनात चड आसा ती पयलीं भायर उडोवंक जाय. मागीर वोटिंगाच्यान भायर उडोवंक तेमकां आमी. सो हे मनाच्यान करूंक जाय आनी भायर उडोवंक जाय. नाजाल्यार हे पयलीं मायनींग बंद केलें, मागीर कसिनो हाडलो. कसिनो बंद करतले, कोल हाडटले. सो हेंची मातशी तरा आसा ती चिंतोंक जाय आमी. आमकां ते सारके हेंचे सारके मातशे क्रूक जावचे पडटले. सो क्रूक जाया, इन्फॉर्मेशन घेया आनी हेंचो विरोध करया आमी. कसिनो नाका तो नाका. थँक्यू.